ये पवित्र आत्मे म्हज्या मनान ये, म्हजे काळजान ये, म्हजे दुखान ये, म्हजे पिडेन ये, म्हजी भलायकेन ये, म्हजे घरान ये, म्हजे समुदायान ये, म्हजे शेजाऱ्यान ये, म्हजो गांव कृपेन भरूंक ये, हे संवसाराचें रूप नवें करूंक ये, एक एक मनशाची काळजां बदलूंक ये. हे पवित्र आत्मे तूं जाय आमकां. Come Holy Spirit, we need you to change the world from darkness to light, from sadness to joy, from loneliness to be with God forever and ever. हे पवित्र आत्मे, हे पवित्र आत्मे, come Holy Spirit with the fire. Come Holy Spirit with the fire. Let come Holy Spirit may change you, may renew the face of the earth. Come Holy Spirit. Come Holy Spirit right now. I need you. Come God, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. I need you. Without you, I am nothing. With you, I am everything. Yes, come Holy, Holy Spirit. Come. Na, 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 na. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall. दुनिया म्हजें मन घुसपलां, म्हजे काळीज सगळेंच दुखवलां, म्हज्या जिवितान हांव सांडलां. म्हजी काळीज नितळ करूंक घे, म्हजें मन नितळ करूंक घे, म्हाका नवी रचना करूंक घे, म्हाका तुजो पूत आनी धूव करूंक घे. The Holy Spirit will change everything. म्हजी घुसपल्लीं पावलां बदलूंक घे, म्हज्या दुखाचो भार, म्हज्या प्रश्नाचेर प्रश्न, काळोखाचेर काळोख उजवाडान भरूंक घे. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, काळीज नितळ कर, काळीज नितळ कर. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, काळीज नितळ कर, काळीज नितळ कर. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, मन नितळ कर, मन नितळ कर. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, मन नितळ कर, मन नितळ कर. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, आत्मो नितळ कर, आत्मो नितळ कर. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, आत्मो नितळ कर, आत्मो नितळ कर. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, आत्मो नितळ कर. पवित्र आत्म्या, आत्मो नितळ कर. पवित्र आत्म्या, काळीज नितळ कर. पवित्र आत्म्या, काळीज नितळ कर. दोन्ही तुझे हात तुझ्या काळजाची दवर आनी दोळे बंद कर. दोन्ही तुझे हात तुझ्या काळजाची दवर आनी दोळे बंद कर. Matthew chapter 5 verse 8. Blessed are those who pure in heart, mind and soul. They will see God. Blessed are those who pure in heart and mind and soul. They will see God. काळजान मनान नितळ ती सुभागी, काळजान मनान नितळ ती सुभागी, ती देवाक पळयतली. काळजान मनान नितळ ती सुभागी, ती देवाक पळयतली. You want to see God? Open your heart and mind and soul. The God Spirit is moving around us. Right now, the different visions, हांव नको, मागीर खंय वयतो तो, आनी मागीर खंय वयतो फादर, हांव नको, हांव वयतो तो. पूण बाबा न्हू, मनशान पयलो प्रश्न मनीस विचारता, हांव खंय तावन आयला, हांव खंय तावन आयला आनी मागीर हांव खंय वयतलो. I come from where and where I will go. आतां तुमी हिंगा आहात म्हूण आतां म्हणटले आमी आतां खंय आहात आमी? आं, कपेलान. कितें नांव कितें हांगासरलें? कुरपावाडो. आनी मागीर समज तुमकां तरी सांगलें गरज पडल्यार आनी खंयचे कडेन वचत, मागीर थिंगसान मागीर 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 खंयसान वयतली बाबा न्हू. देखून हे प्रश्नाचे प्रश्न मनशान हें विसरूंक फावना, तें म्हळ्यार हांव देवा कडल्यान तान आयला. खंय तान आयला? देवा कडल्यान तान आयला. आनी वेता आसतना पुतो हांव देवाची वयतलो, no guarantee, no guarantee, no warranty. पोतून खंय वचपाक? देवा बोली वचपाक गॅरंटी कोणा कडेन ना. देवा बोली वचना खंय वयतली? कोणा बोली वयतली? इफेर्नान वयतली म्हळ्यार कोणा बोली वयतली? सुयताना बोली वचूं येता. हांव देवा कडल्यान सान आयला, येवपाक एकूच वाट. येवपाक कितली वाट? देवा बरोबर कोणाच्यान मनशाक रचूंक जायना, सुयतानाच्यान मनशाक रचूंक. फकत सगळ्या मनशांचो रचणार कोण? देव. ती देवाक वळखतात ना वळखतात, ती खंयची धर्माची, ती खंय जियेतात कांय ना, पूण सगळ्यांचो रचणार देव. पूण वेता आसतना येता आसतना एकूच वाट, देवा कडल्यान संवसारान येवपाची. वेता आसतना कितल्यो वाटो? दोन वाटो. एक जिंगासान आयला थिंगा वचपाची, नाल्यार थिंगसान येवंक ना थिंगा दुसरे कडेन वचपाची. एक ओरिजिनल आनी एक एक डुप्लिकेट. ओरिजिनल आहा ती देवा कडल्यान सान येयल्यान थिंगा परतून वचपाची, आनी डुप्लिकेट आहा ती आम थिंगसान येवना पूण थिंग वयची पडटा ती वाट. हालेलुया, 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 हालेलुया. पूण देवान ह्यो दोन वाटो मनशाक दिल्यो. एक वाट कोण देवाशी वेतली आनी कोण सैतानाची वेतली. जी कोण देवाक होय म्हणटा ती स्वर्गार वेतली. जी कोण देवाक ना म्हणटा ताणें खंयच पडलें? इफेर्ना वयचें पडलें. पूण देवाचो इबानामेन देवाक होय म्हणटा, देवा बरोबर हे संवसारांत जियेता, तांची गॅरंटी वॉरंटी आहा. देवाक होय म्हणून जियेता, जंय म्हजो सेवक आसा थंय हांवूय बी आसतलो, जंय देव आसा थंय आमी बी आसतले हांव. पूण देवाक जर आमी ना म्हणून हे संवसारांत जियेता जाल्यार आमचें सासणाचें सासन देवाक ना म्हणटा तेन्ना सासणाचें सासणाचें ठिकाण कितें जालें? हेमकोण. पूण भाव न्हू, आमच्या भुरग्यांक हें फाव शिकोवंक फावो. पवित्र सभेचे पयलें बाबातीचें सोत मनीस खंय तान आयला आनी मनीस खंय वेतलो. पूण बाबा न्हू, देवान मागीर प्रश्न येता, देवान मनशाक कित्याक रचलो काय? कित्याक रचलो? आम बरी दिसताय म्हूण, आम बरी म्हूण, आम बरी म्हूण कित्याक रचली? देव आमचो मोग कोत्ता म्हूण रचलें आमकां. आमचो मोग कोत्ता म्हूण देवान रचल्यात. आनी आमी कितें केल्लें जाय देवा सवें? आमी कितें केल्लें जाय? आमी बी देवाचो मोग केल्लो जाय. घोव बायलेचो मोग कोत्ता, बायलेन बी घोवाचो मोग करूं नाका. कशें वेतलें व्हडें? हा, दोन व्हड्यांचे पांय दवरल्यार खंय मनीस कितें जाता? बुडटा म्हणजे एक वड्याचेर रावन मोग करूंक नाका. बायलेचो पांय एक ह्या वड्यार आनी एक वड त्या वड्यार, दादल्याचो बी असोच मदें वेता वेता बुडटेली. देव आमचो, देव आमचो, आमी कोणाचो मोग करूंक जाय? देवाचो मोग करूंक जाय. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. कसो मनशाक देवान रचलो? कोण सांगता देवान रचलो म्हणून? कोण सांगता देवान देव आहा म्हणून? जायते मनीस आसात, जायते येवन गेले, जायते आहात आनी जायते फुडारा गुडीत येतले. जायते म्हणून सांगले देव ना, जायते आयजूय बी मनीस आहात देव, आनी आनी जायते मनीस येवपाचे आहात कोण ना, देव ना अशें म्हणपी येवपाचे आहात. देवान तर हो संवसार, हो कसो संवसार जालो येदो व्हडलो? तुमी केन्ना मॅजीक पळयलां? मॅजीक कितें म्हणटा? जादू, जादू, जादू करता जादूगार पळोवना? आं, तो थिंगा कांयच नासलें पूण कांय तयार करता. फुलां नासलीं कितें येतात? पळोवना तुमी केन्ना? पयल्यान मॅजिशियन जादूकार, फुलां नासलीं फुलां येतात. कोण जावं सुद्दां जादूगार? थिंगा फुलां आसलीं पूण तुका ती दिसोन आहलीं. ताका ट्रीक आसता, ती कशी लिपोवपाची, कशें लिपोवपाची. एक दिसा म्हज्या इस्कॉलान म्हजो सायन्स टिचरान म्हाका व्हेलो जादू करपाक, जादू करपाक, जादू करपाक व्हेलो आनी एक आयदन घेतलें आनी तेणें पयलें म्हाका सांगूंक ना, पयलीं म्हाका एकट्याकूच व्हयलो लॅबोरेटरीन, जादू दाखयता म्हण लागलो. आनी एक आयदन घेतलें, आयदनाक उदक भरलें, उदक भरलें आनी उदक सगळें वारयलें आनी गिली गिली फू म्हण लागलो. कितें? गिली गिली फू म्हणलें आनी पोतून म्हणालो आतां पोतून वारय. आनी उदक येयलें आनी वेळान आख्खें उदक वारयलें हांवें, पयलें वारयलें, आख्खें उदक एमटी केलें. पोतून गिली गिली फू म्हणलो कितें जालें? पोतून उदक वारयलें. पोतून म्हणालो आतां तूं म्हण गिली गिली फू. हांवें बी म्हणलें गिली गिली फू. पोतून उदक जालें, पोतून वारूंक गेलें, पोतून उदक. हांव सरप्रायज, अरे हें कितें? आयदनाक उदक घातलें, आख्खें वारयलें, अशें अशें केलें उपरांत उदक कितें जावंक जाय? सगळें उदक पडलें न्हू. मागीर गिली गिली फू केलें म्हूण उदक जाता? कांय नासतना उदक नासतना उदक जाता? मागीर सगळीं गिली गिली फू करतलीं, उदकाचें बील एका फुकट. आं, हांडी घेतली, गिली गिली फू केलें कितें जातलें? उदक जातलें, हांडी भरतली. गिली गिली फू केलें, बांय भरतली. जाता? मागीर म्हाका सरान सांगलें, तर सर म्हाका बरो करी कित्याक ताचे मार्क्स सगळे फूल घेतालो हांव, म्हणटा तो म्हाका बरो करी. देखून ताणें म्हाका सांगलें, Natalin see how to do it, you know what is a Gili Gili फू? Sir I don't know what is Gili Gili, I know only Gili Gili फू, but I don't know how that water is come. मागीर ताणें म्हाका एक्सप्लेन केलें, सांगलें आयदन, आयदनाक त्या आयदना भितर आनीक अशें करून आयदनां आहात, त्यो अशें अशें भरलेलें आहा, अशें केले उपरांत तीं आयदनां आहा तीं भरतात आनी मागीर तें उदक अशें येता. मागीर तशें आमकां परतून केले उपरांत आनी आयदनां आहा तीं भरतात, थोडें उदक पडटा, थोडें उदक आयदनां कितें जाता उरता, आनी मागीर गिली गिली फू केलें मागीर उदक जाता म्हणटा. पावड न्हू, हो संवसार कांय नासतना कांय येवंक ना, कांय नासतना कांय, हो संवसार आपूण जावंक ना. कोणें तरी येदो व्हडलो संवसार कितें केला? रोचला. आनी ताका कितें म्हणटा आमी? देव. Hallelujah, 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 hallelujah. कांयच नासतना कांय घेना, कांयच नासलें खरें, पूण देवान हें सगळें कितें केलें? रोचलें. उदक नासतना उदक येवं येता? आतां म्हणजे आतां गिली गिली फू केलें उदक येतलें? येतात पळय तुमच्या हातान येताले गिली फू करात आनी तें उदक खंय तर लिपोवन दवरलेलें आसता. ती फुलां नासतना फुलां खंय येतात, ती खंय तरी ती तुका ते हें करता, तुका फुलां काडटा, वाव म्हणटा आमी. This a magic. God is not magician. कितें आसता तेजें घेवन ना. देवान हो संवसार देवान रचलो. कितें रचलो, कसो रचलो ती बारीकसाण कडेन आमकां ना जायत. पूण कोण म्हणटा सायन्स, आमची भुरगीं अनेक हांव आमच्या इस्कॉलान गेलो, थंयसर आसलो आनी मीस करून येता थिंगा आसा दोग जाण भुरगे आयले. Father, teacher is telling us something else. What is teacher is telling? No, God did not create this world. This world is created by itself only. म्हजे व्हडले समजते बेग बेगीन येयल्यात म्हाका पयल्यात आनी आनी टिचर सांग लागले, टिचरीन सांगलां संवसार म्हणटा न्हू देवान रचूंक ना, संवसार आपुणूच जाला. आपूण कसो जातलो? कांय नासतना कांय कशें कितें येतलें? पूण कितें तरी आसलें, कितें तरी देवान रचलें, देखून येदो व्हड संवसार. तुवें बी बेश्टो येवं ना. कांय नासतना कांय येना, कांय नासतना कांय येता. कितें तरी आसतना आतां गिली गिली फू करपाक उदक जाय, उदक हाडटा, उदक जाय. गिली गिली फू करून फुलां तयार करता, म्हाका फुलां जाय. म्हणजे गिली गिली फू केलें म्हण हांव सजमलें. पूण बाबा न्हू, हो संवसार देवान रचला आनी देव ह्या संवसाराचो रचना. मुखार बाबा न्हू, हो संवसार देवान रचला म्हूण आमकां कशें कळ्ळें? आमी देवाक पळयला आनी देवाक देवान आमकां सांगलें, हय, देवान एक गूट हो संवसार आपणें रचला म्हूण देवानूच मनशाक कळयलें. कोणेक सांगलें? कोणें सांगलें संवसार रचला म्हूण? देवान हो संवसार रचला म्हूण देवान आमकां सांगलें. आनी तें देवान हो संवसार रचला म्हूण ताची ताची म्हायती, ताची खबर कोण सांगता? पवित्र पुस्तक सांगता. देखून म्हाका जाय म्हजे फिरगोजकारांनी सगळ्यांनी कितें वाचलें? पवित्र पुस्तक वाचूंक जाय. म्हजो एक मिशन आहा, सगळ्यांनी जाता ते भशेन पवित्र पुस्तक वाचलें. पूण बाबा न्हू, ही खबर आमकां मेळटा Psalm 99 verse 3. स्तोत्रांचें पुस्तक, पवित्र पुस्तक सुरू करता आसतना कशे भाशेन हो देव संवसार रचता तें आमकां मेळटा. तें मेळटा आमकां book of Genesis chapter 1. कशें कशें देव संवसार रचता तें, कितें रचता, मागीर कितें रचता, मागीर कशें रचता, सुरवातेकूच मेळटा हो संवसार कोण रचता म्हूण? देव रचता. बाबा, मागीर आमकां मेळटा तें म्हळ्यार book of Psalm, Psalm 99 verse 5, verse 3, verse 3. God made, not we. हें सगळें देवान रचलां, मनशांनी रचूंक ना. मनशांनी गिली गिली करून फू रचपाक कांय जायना. गिल्ली गिली फू करपाक देवाचें सगळें जाय पडटा. मनशाच्यान गिली गिली फू करून कांय रचपाक, कांय रचपाक जायना. हें आमकां देवाचें उतर सांगता. Book of Psalm, Psalm 99 verse 3. आपले वस्तुंगी कांयच जावंक ना, मनशाच्यान कांयच रचूंक जायना, पूण हें सगळें कोणें रचलां? Hallelujah, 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 hallelujah. बाबू न्हू, परतून उडगास करता. बागेवन पावलू कोलुस्कारांक बरोवन उडगास करता. कितें सांगता तो? All things has been created through and into him. सगळे वस्तू देवा कडल्यान आयल्यात. सगळीं कोणा कडल्यान आयल्यात? देवा कडल्यान. कोणा कडल्यान आयल्यान? देवा कडल्यान. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 कित्याक ही वस्तू, कित्याक म्हाका रुचला? आतां हो व्हडलो प्रस्न, कित्याक म्हाका रुचला? थोडे आमचे तरणाट्यांक अशें दिसता, कोण समज फेल जालो न्हू, तांकां दिसता हांव कित्याक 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 उपकारना, फुडें वचून जीव दी. कोण सांगता? कोण सांगता? आनी मागीर तांकां दिसता वय सारकें, हांव मुका शिकोवंक जायना, पूण हांव कित्याक उपकारना, वसानीक देव सर सांगता, हांव सांगना, देव सांगना. पूण तांकां दिसता खरें मुका म्हजे लागीं शिकोवंक जायना, पूण जीव दिवपाक म्हूण म्हाका रुचला. थोड्यांक अशें दिसता एक लेगून चेडूं मेळना काजार जावंक, काजराची वर्सां जावन गेली, चल हांव आनी कित्याक उपकारना, वर्सांनी बरें कितें मार, कोप मार, आं वय सारकें, हांव बरेंच मार, सगळीं टेन्शनां पेन्शनां सगळीं गेलीं. थोडी बायलांक दिसता हांव कितें मारूं, कोप मारलो जाल्यार सगळीं पळय टेन्शनां पेन्शनां सगळीं गेलीं म्हूण. थोड्यांक अशें दिसता जॉब ना, जॉब ना, सर्वीस ना, पूण हांव कित्याक कित्याक उपकारना, चल ड्रग्स घे, कितें चोरी कर, कितें मोवालपणां कर. थोड्यांक कशें दिसता हांव वेता थंयसर सगळें हारता, म्हजें आनी कितें सगळें निराशेपण, सायकोलॉजीक पिशें. पूण म्हाका फकत जॉब करपाक रचलो, फकत काजार जावपाक रचलो, व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदपाक रचला देवान, घरां कांय बांदूंक मेळना, मागीर कसलो फायदो? हे मनशाचे हेतू. कोणाचे हेतू? मनशाचे हेतू. मनशाक दिसता म्हाका हे खातीर रचला म्हूण देवान, म्हजी भुरगीं कांय म्हाका आयकना, चल हांव वचून खंय तरी जीव दितली, म्हजो घरकार कांय म्हजे बरोबर रावना आनी कोणा बरोबर रावता, चल हांव आनी कोणा बरोबर वयतली. हे खातीर आमकां रचूंक ना, हे खातीर आमकां देवान रचूंक ना. तर देवान आमकां कित्याक रचल्यान? देवान आमकां कित्याक रचल्यान हो मुळावो प्रस्न. Why God has created us? केन्ना देवाक आमी विचारलां? आमी विचारलां आसतलें, गर्लफ्रेंडा विचारलां आसतलें, बॉयफ्रेंडा विचारलां आसतलें, पूण देवाक आमी केन्ना विचारलां, देवा तुवें म्हाका कित्याक रचला म्हूण विचारलां? विचारलां? तुमी कोणें विचारलां? विचारूंक ना. देवान आमकां रचल्यात, पूण देवाक विचारूंक ना, देवा तुवें म्हाका कित्याक रचला? घोवाक विचारलां, बायलेक विचारलां, मामीक विचारलां, टिचरीक विचारलां, पूण देवाक आमी केन्नाच कोण विचारलां जाल्यार सांगात, हांव म्हणना ना म्हूण. Once I ask why you have created me, म्हाका कित्याक रचलो? आनी देवान जबाबूय दिलो, देवान जबाबूय बी दिलो. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 पूण भावन भयणो, चार कारणां लागून देवान आमकां रचले. पयलें कारण म्हणल्यार टू नो हिम, म्हणल्यार देव म्हजो रचणार कोण तें जाणा जावंक, म्हजो रचणार कोण तें जाणा जावं, जाणा जावंक. टू नो हिम, म्हजो रचणार कोण, हांव खंय तान आयला आनी हांव खंय वेतलो तें. दुसरें टू लव हिम, तेणें म्हजो मोग केला. म्हाका एक दुकोर कसो रचूं येतालो, गायणोड कसो रचूं येतालो, एक माकोड कसो रचूं येतालो, एक सुणें ना माजर कशें रचूं येतालें. कोण कितें रचलो म्हाका? Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देवान म्हाका मनीस कसो रचला? देवान रच आसतना न्हू दोन दोळे नासतना दोन एकूच दोळे येतालो, दोन दोळे दिले, दोनूय दोळे कुठं रचूं येतालो, सारके हात आनी पांय सारके सुकलोले सो रचूं येतालो. देवान म्हाका रुसला, सगळें दिलां, कित्याक हांवें ताचो कितें करचो? पयलीं देवाक, देव कोण तो जाणा जावन घेवची, देवाची वळख घेवची. दुसरें, ताचो मोग करचो. तिसरें, ताची सेवा करची. कोणाची? देवाची. आनी चवथी, ताची बरोबर सासणाच्या सासणाक जे सुवातीर हांव आयला ते सुवातीर हांवें वेची. Hallelujah, hallelujah. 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 बाबरणो, चार कारणां लागून देवान आमकां रुसल्यात. पयलीं, देव कोण तो जाणा जावं, म्हजो रुसणार कोण तो जाणा जावं. दुसरें, ताचो मोग करूं. तिसरें, ताची सेवा करूं. आनी चवथें कारण, ताचे बरोबर सासण्याच्या सासणां जियेवपाक. Matthew chapter 16 verse 26. If you gain whole world and if you lose your own soul, what you are gaining in this world? आख्खो संवसार, करोडांनी करोड रुपये जोडले, व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदलीं, व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदलीं, भाटां बेसां घेतलीं, आनी तुवें जे सुवातेंत आयल्लो ते सुवातेर तूं पावलो ना जाल्यार मनशाक मनशाक कसलो आदाव, कसलो फायदो? पूण हांवें म्हाका हिंगा फकत एडुकेशन शिकपाका खातीर वचूंक ना. शिक्षण जाय, घर जाय, भाट जाय, बेस जाय, पूण तो आमचो फायनल हेतू न्हय. कूड आसा म्हणून जिवंक जाय नाका, आंग आसा म्हणून न्हेसूंक नाका, आनी एक आसरो, भुरगीं आहात आनी आहा म्हणून एक धाकटो आसरो नाका. ताका लागून देवाचें उतर सांगता, पयलें देवाचें राज सोद. कोणाचें राज सोद? आनी मागीर सगळें तुका सगळें तुका. Hallelujah, hallelujah. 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 भाग म्हणू, भुरग्यांक अशें न्हय, तुमी शिको नाकात अशें न्हय, वावराक वयता वावराक वचो नाकात अशें न्हय. सजमलें शिकूंक जाता मरे, बरो शीक, नो प्रॉब्लम, शीक. शिकोंक जायना म्हूण वचून जीव दिवप, शिकोंक जायना म्हूण चोरी करून शिकप, हें सारकें आहा ना. तेन्ना ते खातीर तुका बरें, तुका जॉब ना म्हूण बरें कॉप मारलें म्हूण टेंशन पेन्शन येता ना. पूण बाबा न्हू, देवान आमकां रोसल्यान देवाक ताचो ताची वळख घेवंक, ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक, आनी सासण्याच्या सासणाक देवा बरोबर देवा बरोबर जिवोंक. बाबा, जायते ग्रेस मनीस आसले, आसात आयजूय बी. ही ग्रेसकाय नाका न्हू, ग्रेसकाय जाय मनशाक, फकत पोटाक जाय तितलीच, जाय तितलीच. खुशाल आसली जाल्यार न्हू ग्रेसकाय नाका न्हू, चड ग्रेसकाय बरी न्हू. पण न्हू, ह्या वेळार म्हाका उडगास जाता, Alexander the great, Alexander the great हो एक व्हडलो बादशाय. कोण कोण सांगतात आमच्या भारतान लेगून पावलो तो. आतां जायते सरकार आहात संवसारांत, जायते कंट्री आहात. कितले कंट्री आहात? कितले कंट्री आहात कोण सांगता? How many countries are there in the world? हा, ओके, जायते पावटी हांव म्हणटा, इवन आतां वाडटात त्यो. 204 nation आसलीं, 204 देश आसले. म्हणून अलेक्झांडर ग्रेट पळय म्हणटा, तो आख्ख्या संवसाराचो एकटोच राजा जावंक सोदतालो. कितें म्हणलां? कोण तो? अलेक्झांडर the great म्हणटा तो. आनी ताणें वेता थंयसर तो जिखतालो, वेता थंयसर जिखतालो, पण आख्ख्या संवसाराचो एकटोच. पळय केदो पावरफूल आसलो तो, आख्ख्या संवसार एकटो मनीस. आनी ताणें जायतें जोडलें, गोल्ड, सिल्वर, डायमंड ताचे लागीं. ओ my God. आनी हो मनीस अलेक्झांडर ग्रेट आपलें निमणें वील बरयता. निमणें वील म्हणल्यार हांव मेल्या उपरांत कितें करचें, हांव मेल्या उपरांत येदो व्हडलो मनीस मेल्या उपरांत तुमी कितें करूंक जाय तें बरयता. पयलें तो बरयता, पयलें तो बरयता हांव मोतां ते दिसाक म्हणटा म्हजे लागीं जायते भांगरा, भांगराची केदी भांगराची राशी आसतली कोण जाणा, त्यो राशी म्हणटा, ते डायमंड म्हणटा. आतां भांगराक लागून एक गिरेस्तकाय लागून सांग, एक गिरेस्तकाय फाटल्यान धांवता हांव. तो म्हणटा म्हजें मोडें वता आसतना, म्हजें मोडें वता आसतना दोनूय वाटेनी त्यो राशी घालच्यो. कसल्यो? गार्बेजीच्यो न्हू, वयता आसतना सगळें गार्बेज दिसती पडटा, गार्बेजी न्हू, कसल्यो? भांगराच्यो राशी, डायमंडाच्यो राशी, डायमंड सारके झगझगताले, प्रेशस पर्ल. ते दोनूय म्हजें मोडें वता अशी राशी घालच्यो भांगराच्यो, भाताच्यो न्हू हांव, भांगराच्यो राशी घालच्यो. दुसरें बरयता तो, दुसरें ताची वीश, ताची आस, ते म्हणटा आपणाचे हातान काशां पळय, काशां वता आसतना न्हू आपले हात अशे बंद करचे न्हू, कशे दवरचे? अशे उक्ते दवरचे भायर. आतां मोडें वता आसतना आमी कितें करता? अशें करता, आपले हात अशे दवरचे न्हू, अशे दवरचे न्हू, कशे दवरचे? सगळ्यांक दिसती पडटे भाशेन दोनूय हात उक्ते भायर अशे. एक आस जाली ताची, भांगार रस्त्याची दोनूय सायडी दवर, भांगार रस्त्याची सायडी दवरतात एक्चुली, खंय दवरपा जाय आसतलें भांगार? खंय दवरताय आमी? भितर लिपोवन दवरताय, तानवांनी लिपोवन दवरताले आदी, आं भाता कोड्यान. पूण भांगार कोणाक वचचें न्हू म्हूण भितर दवरूंक जाय. पूण हेणें हे राजान सांगलें आपूण मोता दिसा सगळें भांगार रस्त्याचे दोनूय सायडीन दवरचें. आनी दुसरें म्हजे हात कशे दवरचे? उक्ते दवरचे. आनी तिसरें ताणें सांगलें तें म्हणल्यार म्हजें मरण दोतोरांनी वचचें. कोणें वचचें? दोतोरान. दोतोर मरणां व्हरपाचें, दोतोरान जी आहा तांकां मोता तांकां साल्वार करपाचें. पूण म्हजें मोडें, म्हजें इंतेर, म्हजें कूड पळय आसा ती कोणें वचची? पयली आस, पयली डिजायर कितें तेची, पयलीं कितें ताचें? भांगार कितें जालें आमकां दिवचें. आं दोनूय रस्त्याची, दुसरें हात उक्ते, तिसरें कितें करचें? वखद करचें. मोडें म्हजी काशां पळय आहा तो कोणें वचचो? आतां हे तीन हेजो अर्थ कितें? आयकात बरी करून सजून घेयात. भांगार, रुपें, डायमंड हे रस्त्यार कित्याक दवरचे? कित्याक हे आमच्या राजान पाशेण जोडलोलें, जोड ताची कितें केल्या? आं एकठांय केल्ली, हिंगा दवरून तो आतां वयता वयता हिरो ते घरा. इतलें भांगार, रुपें, बाटां, बेसां हो संवसार हिंगा दवरून तो वेता. हें सगळें दवरून तो वेता. जाय तो झुजलो तो, जाय ती वरां जिखलो तो, आख्खे जिवीतभर ताणें कश्ट केलें हें भांगार, रुपें, हे दुडू एकठांय करूंक. पूण आतां वयता आसतना आमकां दवरता आनी बरें जालें म्हणटा आसता थोडी. कळ्ळें? आमी बी हे संवसारान ही बाटां, बेसां, वयो, वाटो, शेतां आमी घेवन आयिल्ली ती. इतलें भांगार, रुपें ह्या ह्या राजान हाडूंक ना. तेणें हाडलो जाल्यार वता वयता आसतना कितें करूंक मेळटालें? व्हरों मेळटालें. कोण इल्ले वयेक लागून, कोण इल्ल्याक लागून, कोणाची घरां दारां बारां, अरे बाबा शाण्या म्हज्या हांवें हाडली नात ती. आनी इल्लो कुडको लेखून व्हडलीं भाटां आसा म्हूण तुका व्हरोंक मेळना. ताका बाबडे एक लेखून व्हरोंक मेळना. आनी येद्या व्हडल्या राजाक तुज्यान म्हजें कितें, हांव नको. पूण हांवें कांय हाडूंक ना आनी म्हज्यान कांय व्हरपाक Praise Lord. Hallelujah. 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 Book of Job chapter 1 verse 20 and 21. Naked I come from my mother's womb and naked I will go. विंगडो हांव आवयच्या कुसव्यांतल्यान आयलो आनी विंगडो हांव परत वेतलो. देवा कडल्यान कांय घेनासतना हांव आयलो आनी कांय घेनासतना हांवें परतून देवाशी. मागीर हें सगळें कितें कोणाक तें, हें सगळें कितें संवसारांत जियेता तें कितें आमचें? हें भाट म्हजें, हें शेत म्हजें, ही वय म्हजी, हें कुकोड म्हजें, हें दुकोर म्हजें, हें माजर म्हजें, कितें घेवन आयिल्लें आमी? पूण हे राजान सांगलें हांवें कांय हाडूंक ना, पूण म्हाका हांव कांय बी व्हरूंकूय बी तेका लागून भांगर रुपये थंय दवरले. दुसरी वस्त म्हजे हात कितें उक्ते, ह्या हातांनी जायतें एकठांयलें हांवें, पूण ह्या हात उक्ते वयतात, कांय व्हरनात ते. तुमकां दिसत आं राजान अशें कितें पोना अशें लुपून बी कितें वयलां आसता म्हूण, तें दिसना जावपाक कितें कर, हात उक्ते दवर. उक्तो हांव आयल्लो आनी उक्तो हांव वेता, स्वर्गार वेता, कुयेमकोणान वेता. तिसरी वस्त, तिसरें कितें ताचें? दोतोरांनी मरण व्हरपाचें न्हू, दोतोरांनी कोण बरो ना ताका व्हरपाचो आनी बरी इंजेक्शन मारून रोकडो बरो करपाचो. हय वो ना? हे सगळे दोतोरांक दिवपा देवाक आर्गां दिवन म्हणया hallelujah. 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 आतां दोतोरांनी मोडें कित्याक व्हरपाचें मरण? काशांव दोतोरांनी कित्याक व्हरपाचो? कित्याक हे सगळे ताचे दोतोर, ताचे दोतोर ते, कळ्ळें? तेचे राजमलान आसता हे दोतोर, ताचे सगळे ताचे दोतोर. दाखोवंक मनशाचें जिवीत मनशाच्या हातान ना. दोतोर मनीस वो देव? कोण देव? दोतोर मनीस वो देव? मनीस. पूण मनशाचें जिवीत मनशाच्या हातान. म्हजे इतले दोतोर आसात, पूण म्हजें जिवीत तांच्या हातान? म्हजें जिवीत कोणाच्या हातान आसा? Hallelujah. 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 भावनान भयणीनो, तीन वस्तू ह्या अलेक्झांडर ग्रेटरान शिकयली. पयली, आमी सगळें जोडटा, कांय घेनासतना आमी येता, हें सगळें केलां तें कांय आमकां व्हरूंक मेळना, ती शिकोवप व्हरूंक मेळना, ती डिग्री व्हरूंक मेळचें ना, भांगरा भाताचो शेताचो कुडको आहा तो व्हरूंक मेळचो ना. दुसरें, खाली हातांनी आमी आयल्या, खाली हातांनी आमी कितें करूंक जाय? वचूंक जाय. आनी तिसरें, मनशाच्यान मनशाक रचूंक जायना. मनशाचें जिवीत मनशाच्या हातान ना, पूण मनशाचें जिवीत देवाच्या हातान आसा. कोणाच्या हातान आसा? देवाच्या हातान आसा. देखून म्हजे सुवातेर हांव आयलां, ते सुवातेर हांव वेतलो. Hallelujah. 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 आयज आमी कितें शिकली? कोण सांगता? आयज कितें शिकलें आमी देवाच्या उतरांतल्यान? कमॉन. देव म्हणल्यार कोण? अनुभव. देव म्हणल्यार कोण? कळ्ळें? देव आमचो रोसणार आनी आमकां ताणें रोसल्यान. आमी जाले नात. मनशाच्यान मनशाक करूंक जायना. देव मॅजीक मनशाचें करूं येता. मॅजीक. आतां मॅजीक म्हणल्यार घेतलेली वस्तू घेवन आनी कितें करून फोटोन दाखयता. ओके. देवान आमकां रोसल्यान. कित्याक रोसल्यान? मोग करपाक. मोग करूंक, ताची वळख घेवंक, ताची सेवा करूंक आनी सासणेचें सासणां सूख भोगूंक देवा बोलयन. पूण दोन वाटो आसा म्हणून सांग. येवपाक एकू वाट, येवपाक एक वाट. वचपाक कितल्यो वाटो? दोन वाटो. एक वाट मातशें अशी राव आनी एक वाट सामकी बरी. कमन या, रॉक ऑन, कमन, बरो नाच, खा, पिये, मोज मार, चल, हाले मेले गेलो. पूण कितें कोत्ते, चोर नागय फोटो कितें कोत्तो कर. व्हडली वाट ती, जायत जाणां वेतात. कायतान सैतान बेस्तांव सगळे वेतात. ते कोत्रीन मेत्रीन सगळीं आहा, चल आमी या. वाट कितें व्हडली वाट ती, सगळो जगजग जगजगता ती. पूण वाट खंय वचपाची? हेमकोणाक. थिंगा रावता कोण? रावता शिंगावाला देंवचार रावता. एक वाट अशीर वाट, डिफिकल्ट लागता, डिफिकल्ट लागता, खुरीस जड लागता. कित्याक हें घडलें, अशें कित्याक घडलें अशें बी दिसता. अशीर वाट, पूण ती अशीर वाट खंय पावयता? Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. देवान आमकां मोगान रुचल्यात, ताचो मोग करूंक आमकां रुचल्यात, ताचो मोग करूंक आमकां देवान रुचल्यात, ताची वळख घेवंक, ताची सेवा करूंक आनी सासण्याच्या ससनाक ताचे बरोबर जिवंक देवान आमकां रुचल्यात. हो मोग आमच्या काळजांनी घाल. शिकवण आमी घेता ती आमच्या मनांत रिगून दी. प्रिती मोग तुजो दोनिया, एके पावते सुरी भाशी वावत वेता. प्रिती मोग तुजो दुनिया, एके पावते सुरी भाशी वावत वेता. मोग तुजो दुनिया, दी म्हाका तुजो मोग, ह्या जिविता हांवें चलच्या. मोग तुजो दुनिया, दी म्हाका तुजो मोग, ह्या जिविता हांवें चलचें. मोगा वरवीं, मोगा वरवीं तुमी म्हजे सीस म्हूण सगळ्या मनशांक कळूं दी. John chapter 13 verse 35. जुवाची शुभतमाना सांगता, मोगा वरवीं तुमी म्हजे सीस म्हूण सगळ्या मनशांक कळूं दी. दुनिया आमी तुज्या मोगाची रुसना. तुजो मोग दुरसाक नियाळूंक, देवाचो मोग नियाळूंक, देव म्हणल्यार मोग हें वळखून घेवंक आनी मोगान सेवा करूंक सगळ्यांक आमकां कृपा दी. दुनिये वेळार दर एका राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांक कृपा दी. देव मोग, देव मनशा सवी मोगाळ, देव मनशा सवी उदार. देवाच्या नांवान एकामेकाची सेवा करूंक, आपले पोरजीची सेवा करूंक, आमच्या पवित्र दर एका राष्ट्राच्या दर एका भावांनी भयणीक, दोतोरांक, नर्सीक, पुलिसांक, आदोगादांक कृपा दी. मोगान शिवूंक कृपा दी. कितें भशेन ह्या वेळार ह्या पवित्र मंदिरां एकठांय जाल्ल्याचे आशिर्वाद घाल. ह्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल, जाणवाय दी, गिन्यान दी. दुनिया हे सगळे तरणाट्याचे आशिर्वाद घाल, जी भाव आनी भयणीक तरेकवार पिडेन कश्ट आसान, रागान येतात, व्हडपणान येतात, गर्वान येतात. हो संवसार आमचो सासणेचो दायज कशें जिवंक सोदतल्या. दुनिया आमच्या काळजांनी तुजो मोग, तुजो मोग, तुजी कृपा, तुजी दया, तुजी काकलूत ओतय म्हूण मागता. प्रिती मोग तुजो दुनिया एके फावटी चोरी भाशे व्हांवत वेता. प्रिती मोग तुजो दुनिया एके फावटी जोरी भाशे व्हांवत वेता. मोग जिवो दुनिया कृपा दी जावंक मोगा ह्या कोस्ती जिविता गवाय दिवच्या. मोग जिवूंक दुनिया कृपा दी जावंक मोगा ह्या कोस्ती जिविता गवाय दिवचे. वेळा दिमी घालुया आनी मागुया. दुनिया म्हज्या जिवितांतलें निराशेपण हांव तुका भेटयतां. म्हज्या घरांतलें निराशेपण हांव तुका भेटयतां. म्हजी कित्याक हांव जल्मलो वो कित्याक तूं जल्मलोय अशीं जायतीं जाणां म्हाका विचारतात. पूण हांव नको आसूं दुनिया. हांव खंयतान आयलां हें नको आसूं दुनिया. हांव खंय वेतलो, आयज मरत जाल्यार हांव खंय वेतलो हें हांव नको आसूं दुनिया. हांव हांगासर आसा, मामागेर रावना जाल्यार माशेंनी रावतलो, माशें रावना जाल्यार तितीनागेर रावतलो हें हांव जाणा आसलो. पूण हांव मेलो जाल्यार खंय हांव वेतलो हाची नियाळ केल्या उपरांत हे म्हज्या मनाक शांती दी. तुवें म्हाका रुचला, अपुरबायेन रुचला, मोगान रुचला. तूं म्हजो मोग करता म्हूण तुवें म्हाका रुचला. हे मोगान म्हाका जिवंक बळ दी दुनिया. हे मोगान जिवंक म्हाका बळ आनी कृपा दी दुनिया. प्रिती मोग तुजो दुनिया एके फावटी जुरी भाशे व्हांवत वेता. प्रिती मोग तुजो दुनिया एके फावटी चोरी भाशे व्हांवत वेता. मोग तुजो दुनिया दी म्हाका तुजो मोग ह्या जिवितान हांवें चलचें. मोग तुजो दुनिया ही म्हाका तुजो मोग ह्या जिवितान हांवें चलचें. हे वेळार जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान ताचो मोग आमच्या घरान, आमच्या वाड्यान, ह्या उत्सवाळ जाल्ल्या संवसारान पिडीन आसलेल्या आमच्या भाव भयणां खातीर मागून म्हणया. आमचे बापा, आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गास जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां कांय पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.